नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात काय मुखेल खबरो. निर्मात्यांचेर कसलोच भार लादनासतना कोंकणी आनी मराठी फिल्मां पुनर्संचयीत गोंय मनरिजवण संस्था करतली अशी घोशणा मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केल्या. राज्य सरकारा वतीन चालीक लायिल्लो म्हाजें घर कायदो येता सप्टेंबर म्हयन्यासावन लागू जातलो. संवसारीक कुशळटाय सर्त 2026 खातीर नोंदणी 30 सप्टेंबर 2025 मेरेन करूं येता. मध्यस्थी केंद्र आनी प्रशिक्षण संस्थेचे उक्तावण मुंबय उच्च न्यायालय गोंय फांट्याची वरिश्ठ न्यायाधीश भारती डांगरे हांणी केलें. भारतीय हवामान खात्यान राज्यां खातीर रेड अलर्ट जारी केला. आतां पुराय खबरो. निर्मात्यांचेर कसलोच भार लादनासतना कोंकणी आनी मराठी फिल्मां पुनर्संचयीत गोंय मनरिजवण संस्था करतली अशी घोशणा मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केल्या. गोंयच्या सिनेमाचो प्रेक्षक वर्ग खूप आसा. गोंयच्या सिनेमांक 15 लाख गोंयकारां परस व्हड प्रेक्षक आसा. कर्नाटक, महाराष्ट्र आनी दुबय, लंडन आदी परदेशांतल्या सुवातांनी सुमार 2 कोटी प्रेक्षकां मेरेन हो सिनेमा पावता अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. तांत्रीक प्रस्नाक लागून बंद जाल्ली फिल्म फायनान्स येवजण बेगीनूच सुदारून परतून सुरू जातली अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. जाल्यार अ, ब आनी क वर्गांतल्या चित्रपटांक अनुक्रमान 50 लाख, 30 लाख आनी 10 लाख आर्थीक मजत प्रस्तावीत केल्या अशी म्हायती तांणी दिली. गोंय राज्य चित्रपट महोत्सवाचो समारोप सुवाळो पणजी कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांत जालो. गोंय म्हायती आनी प्रसिद्धी खातें तशेंच गोंय मनरिजवण संस्थेच्या जोडपालवान 10, 11 आनी 12व्या ह्या गोंय राज्य चित्रपट महोत्सवाचें पणजी कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांत आयोजन केल्लें. फिल्म फॅसिलिटेशन पोर्टल ह्या सिंगल विंडो यंत्रणेचें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं उक्तावण जालें. गोंयांत जल्मल्ली आनी हिंदी, मराठी आनी कोंकणी सिनेमांत योगदान दिवपी नामनेची अभिनेत्री, गायिका, मॉडेल आनी सामाजीक वावुरपी वर्षा उसगांवकार हांकां जीवन गौरव पुरस्कार प्रदान केलो. गोंयांतल्या सिनेमा मळार केल्ल्या योगदाना खातीर सर्गेस्त बाबा नायक हांकां गोंयच्या सिनेमा दायजाचे मानेस्त म्हणूनय भोवमान दिलो. तर ह्या कार्यावळींत फिचर आनी नॉन फिचर फिल्माच्या ज्युरी वांगड्याचोय भोवमान केलो. गोंयांत सिनेमांच्या चित्रीकरणा खातीर लागपी सगळे परवाने दिवपाची प्रक्रिया सोपी करपाच्या हेतान 1 सप्टेंबर सावन सिंगल विंडो सिस्टम क्लिअरन्स सिस्टम चालीक लायतले अशी म्हायती गोंय मनरिजवण संस्थेची उपाध्यक्ष डिलायला लोबो हांणी ह्या वेळार दिली. मडगांवांत जर वेपाऱ्यांनी परवानगी दिली तर तांच्या खातीर गोंयांतलें सगळ्यांत सुंदर आनी अत्याधुनीक सोयी आशिल्लें अल्ट्रा मॉडर्न मार्केट बांदपाची सरकाराची तयारी आसा अशें मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी सांगलां. मडगांवच्या न्यू मार्केटांत 70 लाख रुपया खर्चून 2 इमारतींचेर नवी पाश्टां घाल्यात. ताचें उक्तावण केले उपरांत ते उलयताले. मडगांवचे पिपळपेट वाठाराचें सोबितीकरण करपाची येवजण जाहीर करून थंय आशिल्ले पोरणे पेवर्स काडून नवे पेवर्स बसयतले. तशेंच न्यू मार्केटाच्या नव्या कामा खातीर 1.5 कोटी रुपयांची निविदा जाहीर केल्या आनी पावसा उपरांत ह्या कामाक सुरवात जातली अशी म्हायती आमदार कामत हांणी दिली. ह्या वेळार मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार, बाजार समितीचे अध्यक्ष दिपाली सावळ, न्यू मार्केट संघटनेचे अध्यक्ष गोपाळ नायक आनी हेर वेपारी हजर आशिल्ले. राज्य सरकारा वतीन चालीक लायिल्लो म्हाजें घर कायदो हो सप्टेंबर म्हयन्यासावन लागू जातलो. 1972 पयलींचीं घरां कायदेशीर करपाक आनी त्या उपरांतची लेगीत आपल्या जमनीचेर बांदिल्लीं घरां जाचीं आसात त्या खातीर लोकांनी आपल्या घरांची कागदपत्रां तयार करून सादर करचीं. गोंयांतल्या लोकांच्या घरांक संरक्षण दिवपाक हो कायदो चालीक लायला आनी गोंयकारांच्या घरांचो फुडार सुरक्षीत दवरपाक हो कायदो आसा अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी पाळी पंचायतीच्या पंचायत इमारतीची बुन्याद घालपाच्या सुवाळ्यात उलयतना सांगलें. आम्ही आत्ता इनिशिएटिव्ह जे घेतल्या 1972च्या पयलींची घरां रे माझे घर या स्किमीच्या योजनेच्या अंतर्गत ज्यांची घरां रेग्युलरायज नासली 72च्या पयलींच्यो सर्टिफिकेट दिवपाक हॅन्सफोर्थ BDO आनी सेक्रेटरी यांचें काम आसा. आम्ही सप्टेंबराच्या उपरांत रोखडेच फॉर्म काडटले. ती सगळ्या लोकांकडे ज्याच्याकडे आपल्या घराचे डॉक्युमेंट ना पयलीं ताच्यानी आपल्या घराचे डॉक्युमेंट तयार करून दवरचे. फुडल्या जनरेशना खातीर इट इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट आसा. संवसारीक कुशळटाय सर्त 2026 खातीर केंद्रीय कुशळटाय विकास आनी उद्देजकताय मंत्रालयाच्या कुशळटाय विकास आनी उद्देजकताय विभागा वतीन राष्ट्रीय कुशळटाय विकास महामंडळाच्या समन्वयान गोंयांत भारत कुशळटाय सर्त 2025 आयोजीत करतात. ह्या सर्तीचो भाग म्हणून एक प्रारंभीक स्क्रिनींग फेरी आसतली आनी ते उपरांत जिल्लो, राज्य आनी राष्ट्रीय पांवड्यार कुशळटाय सर्त जातली. राष्ट्रीय पांवड्या सर्तींतले जैतिवंत चीनांतल्या शांघाय हांगा जावपी संवसारीक कुशळटाय सर्त 2026 भारताचें प्रतिनिधित्व करतले. नोंदणी खातीर उमेदवार आनी सर्तकां खातीर एकमेव पात्रता निकश म्हळ्यार सर्तकाचो जल्म 1 जानेवारी 2004 दिसा वा त्या उपरांत जाल्लो आसपाक जाय. गोंय राज्या खातीर निवड केल्ल्या मदीं पर्यटन क्षेत्रांत पेस्ट्री आनी कन्फेक्शनरी, रेस्टॉरंट सेवा, रांदप, बेकरी आनी हॉटेल रिसेप्शन, B&W क्षेत्रांत ब्युटी थेरपी, प्लंबिंग क्षेत्रांत प्लंबिंग आनी हिटिंग, एपरल्स क्षेत्रांत फॅशन, तंत्रज्ञान, भांडवली वस्तू क्षेत्रांत वेल्डिंग आनी इलेक्ट्रॉनिक्स, तर रेफ्रिजरेशन आनी एअर कंडिशनिंग कुशळटायेचो आस्पाव आसा. नोंदणीची निमणी तारीख 30 सप्टेंबर 2025 आसा. अदीक म्हायती खातीर परीक्षा कक्ष कुशळटाय विकास आनी उद्देजकता संचालनालय, 3रो माळो, श्रमशक्ती भवन, पाटो पणजीचेर संपर्क करचो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. बायलां आनी भुरगीं विकास संचालनालय किशोर न्याय म्हणल्यार भुरग्यांची जतनाय आनी संरक्षण कायदो 2015 खाला किशोर न्याय निधी नेम 2023 नियम 3(ब) खाला उपक्रम म्हणून एक बँक खातें उगडलां. व्यक्ती, संस्था आनी कॉर्पोरेट संस्था आपल्या कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणजे CSR उपक्रमाचो भाग म्हणून निधी खातीर देणग्यो आनी योगदान दिवपाक शकतात. गोवा बाल न्याय निधी नियम 2023 नियम 3(b) नमूद केल्ल्या प्रमाण बाल कल्याण उपक्रमांच्या विस्तृत श्रेणीक तेंको दिवप हो ह्या निधीचो उद्दिश्ट आसा. मुंबय उच्च न्यायालयान गोंयच्या उच्च न्यायालयाच्या मध्यस्थी निरीक्षण उपसमिती गोंया वरवीं हालींच आपले मध्यस्थी केंद्र आनी प्रशिक्षण संस्था उक्तावण केल्या, जी पर्यायी वाद निवारणाक चालना दिवपाक, मध्यस्थी मदीं क्षमता निर्माण करपाक आनी न्यायाचो मेळ वाडोवपाक एक उपक्रम आसा. आल्तिनो पणजीच्या पोरण्या हायकोर्ट इमारतींत आशिल्ल्या मध्यस्थी केंद्र आनी प्रशिक्षण संस्थेचे उक्तावण मुंबय उच्च न्यायालय गोंय फांट्याची वरिश्ठ न्यायाधीश भारती डांगरे हांणी उच्च न्यायालयाची कायदेशीर सेवा समितीचे अध्यक्ष न्यायमूर्ती वाल्मिकी मिनेझीस, न्यायाधीश निवेदिता पी मेहता आनी देविदास पंगम ॲडव्होकेट जनरल गोंय हांच्या उपस्थितीत केलें. उच्च न्यायालयाचे कायदेशीर सेवा समितीचे अध्यक्ष न्यायमूर्ती वाल्मिकी मिनेझीस हांणी आपल्या येवकार उलोवपांत सांगलें की गोंयांत मध्यस्थी केंद्र आनी प्रशिक्षण संस्था उक्तावण करप हो गोंय राज्य कायदो सेवा प्राधिकरणाक अभिमानाचो खीण. पर्यायी वाद निवारणा खातीर एक बळिश्ठ साधन आशिल्ल्या मध्यस्थी प्रक्रियेचे मुखेली आनी ब्रँड अँबॅसेडर आसतले अशा मध्यस्थांच्या पयल्या गटाक सोमारा प्रशिक्षण दितले अशें तांणी जाहीर केलें. ADR खातीर साधन म्हणून मध्यस्थी करपाक येस मेळोवपाची चड संभावता आसता आनी ही प्रक्रिया खाजगी आनी बंद दाराफाट्यान म्हणल्यार गुप्त जाता अशें तांणी भर दिलो. वरिश्ठ न्यायाधीश भारती डांगरे हांणी न्यायाचो मेळ वाडोवपाक आनी न्यायवेवस्थेचेर भार उणो करपाक मध्यस्थीचें म्हत्व उक्तायलें. गोंय राज्याचे ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें की गोंय राज्यांत थळावी सुविधा जोडल्या, जाका लागून गोंयच्या लोकांक वाद सौहार्दपूर्ण रितीन सोडोवपाचो पर्याय मेळटा. न्यायवेवस्था बार वांगडी आनी हेर जायत्या प्रतिबद्ध व्यक्तींच्या उपक्रमांचे आनी सातत्यान यत्नाचें उत्पादन करचें अशें तांणी भर दिलो. थळाव्या मध्यस्थी केंद्रा वरवीं वाद सोडोवपाक समुदाय आदारीत आनी सोंपो मार्ग मेळटा, जाका लागून आमच्या न्यायालयाचेर दबाव उणो जाता, भौशीक आनी खाजगी साधन सुविधा वाचता आनी गोंय राज्याक खाशेले करपी सामाजीक बंद तिगून उरता अशें तांणी सांगलें. AFC चॅम्पियन लीग 2 फुटबॉल सर्तींत FC गोवाची मोहीम 17 सप्टेंबर सावन इराकाच्या आल झवरा पंगडा आड फातोर्डा जातली. आल नासर क्लब 22 ऑक्टोबराक गोंयांत येतलो. ताचे उपरांत रियाधाक 5 नोव्हेंबराक खेळ जातलो. तजिकिस्तानांतल्या AFC इस्तिक्कलोल ड गटांतलो 4थो पंगड आनी निमणो 6वो खेळ 24 डिसेंबराक जातलो. गोंयांत फाटल्या कांय दिसां सावन सुरू आशिल्ल्या उटंगराच्या पावसाक लागून जनजीवन विस्कळीत जालां. गणेश चतुर्थी आदी अदून मदून पडपी घोग्याच्या पावसाक लागून उत्सवी खरेदीचो मूड बिगडला. काल मेरेन उटंगराचो पावस सुरू उरलो, जाका लागून हंगामी पावस 90 इंचाच्या मुखार गेला. IMDच्या आंकडेवारी प्रमाण 1 जून ते 17 ऑगस्टाच्या सकाळ मेरेन ह्या पावसाळ्यांत एकूण 87.29 इंचाचो पावस पडला. वाळपय, धारबांदोड्या, केपें आनी सांग्या सयत खुबश्या सुवातींनी 100 इंचाचो पावणो हुंपला, जाका लागून बाजारपेठांत गर्दी कमी जाल्या आनी रहिवाशांच्या उत्सवा आदींच्या खरेदीत आडमेळ आयल्या. भारतीय हवामान खात्यान राज्या खातीर रेड अलर्ट जारी केला. येता त्या कांय दिसांत राज्यांनी दडकानी पावस सुरू उरपाची शिटकावणी आसा. तशेंच 30 ते 40 किलोमीटर प्रति वेगान वारें व्हांवतले. अरबी समुद्रांत कमी दाबाच्या क्षेत्राक लागून हवामानाचो हो प्रकार शुक्रारा मेरेन कायम उरपाची शक्यताय आसा. अधिकाऱ्यांनी रहिवाशांक, खासा करून असुरक्षीत भागांतल्या रहिवाशांक सावधगिरी बाळगुपाचो आनी सुरक्षिततेच्या सुचनांचें पालन करपाचो सल्लो दिला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. निर्मात्यांचेर कसलोच भार लादनासतना कोंकणी आनी मराठी फिल्मां पुनर्संचयीत गोंय मनरिजवण संस्था करतली अशी घोशणा मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केल्या. राज्य सरकारा वतीन चालीक लायिल्लो म्हाजें घर कायदो येता सप्टेंबर म्हयन्या सावन लागू जातलो. संवसारीक कुशळटाय सर्त 2026 खातीर नोंदणी 30 सप्टेंबर 2025 मेरेन करूं येता. मध्यस्थी केंद्र आनी प्रशिक्षण संस्थेचें उक्तावण मुंबय उच्च न्यायालय गोंय फांट्याची वरिश्ठ न्यायाधीश भारती डांगरे हांणी केलें. भारतीय हवामान खात्यान राज्या खातीर रेड अलर्ट जारी केला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.